सो आता मोझरेला चीज स्प्रेड करता वयर. Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel Goan Family Files. Before we begin to today's vlog, I'm curious to know how many of you know me personally. As in तुम्ही आता कितली जाणां म्हाका माझे व्लॉग्स पळयता आसतली, मे बी वळखता आसतली. सो हांव सामकें क्युरियस आसा, म्हाका कळपाक जाय की कितली जाणां म्हाका वळखता. लायक फेस टू फेस सुद्दां, अशें न्हू की सामकें पर्सनली रिलेटिव्स फ्रेंड्स ती सुद्दां धरून जी म्हाका आतां स्कुलान बीन हांव स्कुलान पावपा वयता बाबू, जाल्यार खंय तरी मार्केटान खंय वयता ती म्हाजे व्लॉग्स जी कोण पळयता न्हू, एटलिस्ट एक लायक करून सांगा म्हाका की तुमी म्हाजे व्लॉग्स पळयता म्हणून. जर कमेंट सुद्दां मारलो जाल्यार वेल एंड गूड. म्हाका हांव सामकें हॅप्पी जातले कमेंट करून सांगत जाल्यार सुद्दां. सो एटलिस्ट लायक करून सांगा, म्हाका बीन कावंट करपा जाय कितली जाणां म्हाका अशी फेस टू फेस वळखता. सो आयची जी रेसिपी आसा, आयज आमी सामको सिंपल पद्दतीन न्हू एक पिझ्झा तयार करतली. सो पिझ्झा रेसिपी पळोवया आनी कशी जाता ती बीन सांगा आमकां. सो सगळ्या पयलीं करुया पिझ्झा बेस, जेका लागून आमकां लागतली 2 वाटी रवो. सो एक वाटी जी आसा क्वॉन्टिटी एकूच दवरा वाटयेची. सो 2 वाटी रवो घेवया आनी बारीक नाल्यार मोठो खंयचोय जाता. आतां हो मिक्सर जारान ट्रान्सफर करून घेवपाचो. हेतून घालुया 1/4 टीस्पून ऑफ बेकिंग सोडा, हाफ टीस्पून ऑफ बेकिंग पावडर, 1/4 टीस्पून ऑफ सॉल्ट, आता हे सगळे मिक्सर जारान ग्राइंड करून घेवपाचे. ग्राइंड करून आता परत बाउलान एम्प्टी करपाचे. आता सेम जी वाटी तुम्ही रव्याक घेतलेली तितून धंय घेवपाचे 1 वाटी आणि हितून एक चमचो साखर. धंय आता आमी इल्लें घालून अशें स्टर करीत रावपाचे. कन्सिस्टन्सी पळोवपा जाय. चपाती करतना जे पीठ मळटा न्हू तसो सेम डो करपाचो. चड पातळूय जावपाक जायना, थिकूय जावपाक जायना. सॉफ्ट डो तयार करपाचो इल्लें धंय घालून. सो एक्झॅक्ट 1 वाटी धंय गेल्ले आसा. आता हो 20 मिनटां खातीर धापून दवरुया. हे पळया 20 मिनटान ओपन करतकीर हो असो फुलोन येता मातसो. आता आमी करुया बेस तयार. आता लाटून घेवपाची जो बेज आसा तो. सो ह्या 2 वाटयेचो आमकां 2 सारके डो मेळ्ळे. जो बरो मस्तून घेवपाचो आनी मागीर लाटपाचो, मातशें पीठ घालपाचें आनी सो मातशी थिकनेस उरपा जाय, चड पातळी जावपाक जायना. आता वन साइड न्हू फोर्क घेवन मातशे अशे डॉट डॉट घालपाचे फक्त एक सायडीनूच. आनी फ्रायींग पॅन जो आसा गरम करपाक दवरला आनी बटर घातला. आनी आतां जे सायडीन प्लेन आसा न्हू त्या सायडीन पिझ्झा बेस जी आसा घालपाची आनी 2 मिनटां खातीर धापून दवरपाचो. सो 2 मिनटां जाल्ली आसा. गॅस ऑफ करपाचो आनी डो पिझ्झा बेस जो आसा परतुवपाचो, टर्न करपाचो दुसऱ्या सायडीन. आनी फटाफट हेका आतां पयलीं लावया पिझ्झा सॉस, पिझ्झा पास्ता सॉस जे मेळटा ते. आफ्टर दॅट टोमॅटो कॅचअप. जर तुमचे कडेन हितूंतले कांय अवेलेबल ना जाल्यार तुमी टोमॅटो कॅचअप ऑर रेड चिली सॉस सुद्दां घातल्यार जाता. सगळें घालपाक जाय अशें ना. सो आमी घातला टोमॅटो कॅचअप, पिझ्झा पास्ता सॉस आनी शेजवान चटणी. सो आतां आमी
एक चीज स्लायस घेतला आणि तो असो कट करून दवरलेलो पयलीं. सो तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही बारीक पीस सुद्दां केल्यार जाता हेजे, नाजाल्यार फूल सुद्दां एक स्क्वेरान जो मेळटा तो सुद्दां दवरले जाता. आमी हेजे 4 पीस केल्ले. मागीर टॉपिंग्स जे तुमकां कितें आवडटा तें घालपाचें. आमी घातला कॅप्सिकम बारीक करून, ऑनियन आनी टोमॅटो. सो आतां घालुया वयल्यान मोझरेला चीज ग्रेट करून घाला. तुमकां कितली क्वॉन्टिटी तुमकां चीज जर चड आवडटा जाल्यार चड घाला. आमी चड घालूं नाशिल्ले. मीन जे जाय तितले घातलेले आनी वयल्यान जे आसा चिली फ्लेक्स घातलेले आनी ऑरिगेनो जर आसत जाल्यार घालपाक शकता. ऑरिगेनो नाशिल्ले आमी वयल्यान घातलेले सीजनींग. आनी हो आतां सामको लो फ्लेमीचेर धांपून दवरपाचो 2-3 मिनटां खातीर पयलीं. सो 2-3 मिनटां जाली म्हणटगीर मातशें उदक घालपाचें सायडीन, ओपन करपाचो आनी मातशें सायडीन अशें चमच्यांनी उदक उडोवपाचें सायडीच्यान आनी परत धांपून दवरपाचो. सो आतां जेन्ना वयल्यान दिश्टी पडटलें न्हू मेल्ट जाला काय ना तें चीज, तेन्ना मागीर तो काडपाचो. आतां आमी सेकेंड सेम प्रोसिजर करून सेकेंड आतां पिझ्झा तयार करता. सो सेकेंड पिझ्झा करता करता हांगा फर्स्ट पिझ्झा आमचो रेडी जाल्लो आसा आनी हो आतां आमी ट्रान्सफर करून घेवया एक प्लेटीन. आनी खूब बरो वास सुटला, बरो फ्लेवर येयला आनी टेस्टी दिसता पळोवपाक सुद्दां. नो मैदा पिझ्झा रेडी इन जस्ट 20 to 25 minutes. बेस्ट जाला. तुम ब्लॉग पळयलो आसतलो. हेंच्यांनी हांव गेल्ली दोगां पिझ्झा खावपाक. लजीज पिझ्झान सेम टू सेम तस्सो जाला, कांयच डिफरन्स ना. सो गायज हो पिझ्झा जो गेल्लो नो मैदा पिझ्झा, मैदा बीन कांय घालना, फक्त रवो घालून इतलो टेस्टी आनी स्पॉन्जी पिझ्झा जाता आनी क्रिस्पी सुद्दां.
क्रिस्पीनेस येयला बरो. सो ट्राय करून पळया रेसिपी आनी चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाकात.